modeści suktatai, omukul kunin vastaku, आपले वितु काबिtu, तुझे कुटुंब एकटाई sada, bawa Christmas mugutata, तुझे कुटुंब एकटाई sada, bawa Christmas mugutata. बाबा भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव येता आनी ह्या सेमीस वेडिता ते कार्मेलिना आनी इजदोर फेर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासत तशेंच आना मारिया कार्दोस हिच्या ओतम्या पासत हे मिसान मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस म्हणून देवाक दिनवासता ब्रँडन कार्दोस मागूंक लायला ओतम्या बॉस्को फेर्नांडीसाचे पासत आनी कॅजिटन गॉमिस आपल्या इंतेसामा पासत मागूंक लायता आमच्यो गोरसो आमची मागणी एकठांय करून दोनूय देवा मुखार दवरतना उगडास करुया आमकां कोणेय गुळेक म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावण म्हणलेलें जायन हांव तुजे खातीर मागतलों पिडेन कोश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सण गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटुया जावं हांगासर वांटो घेतल्या जावं मागीर टीव्हीचेर मोबायलाचेर हे मीस पळयतल्यांक तांचीय ते सावां एकठांय करुया कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख मागुया पिडेन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोवणी मागुया काळजां मोतीन भिरांत घेवन येतल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मागुया जायतीं जाणां वावुरता जावं मागीर दोतोर नर्स ही हेर वावराडी ह्या महामारेन आमकां बरेंपण मेळूंक जावं मागीर पुलीस खात्यान सान देखून तर तांचेरूय दोनूय देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया म्हणटात एक पावटी चूक जाता सोजमूंक जाता पूण परतून परतून तीच चूक करता तेन्ना मागीर म्हणटा मोस्ती करता मागुया आमचेच पासत ही कोरोना महामारी आजून पयस वचूंक ना आमी आमची काळजी घेवं आनी दुसऱ्यांची काळजी घेवं देवान आमकां बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी रावया आनी उपकारी रावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया आयज आमच्या दोतोनीचें खातें आपले उक्तावणेचें मीस सुरू करता पूण दोतोनीचें खातें म्हणटाना एक मतीन येतलें आमचीं भुरगीं कांय इस्कॉलांनी येनात दोतोनीक आमचीं भुरगीं कांय एकठांय जायनात पूण आमी मोबायलाचेरूच तांकां ही दोतोन पाठयतात कित्याक दोतोन जाता तेन्ना मोरो पर्यंत चालू आनी जाता ते मोरो पर्यंत चालू उरलेल्यान आयज खेरीत भाशेन आमच्या संदेशकारां पासतूय मागुया जेजूचो बरो वावर ती आमच्या कपेलाच्या वाठारांत करता तेन्ना देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं फाटल्या वर्सा आमच्या जिवितांत खूब बदलप घडून आयले कांय बऱ्यो तर कांय वायट घडण्यो आमी अनुभवल्यो आपल्या आसण्या वरवीं देवान आमकां राखली आनी सांबाळ्ळी आपलो सांगात दिलो जसो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू खूद इमावस वेतेल्या दोगा शिसांक आपल्या हाजीरपणांतल्यान सांगात दिलो ते भाशेन देव आमचो मोग कोत्ता तो आमच्या हुस्क्यान भरला देवाक गेल्ल्या दोतोनीच्या वर्सा खातीर दिनवासुया आनी हें नवें दोतोनीचें वरोस आशिर्वादान भरलेलें जावंक मागुया ह्या नव्या गवळीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय आमचेशी राव पुनर्जिवन जेजूचें आसणें इमावस वेतेल्या शिसांनी अणभवलें मिसाचे बेटे वरवीं हांव तुमच्या सांगाता आसा अशें जेजू आमकां सांगता तर आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच तूं आमचेशी राव सोम्या म्हणून आमचें प्रार्थन जेजूक जावं दी जेजूचोच आदार आनी सांगात घेवन ह्या दोतोनीच्या वर्साक आमी सगळीं सहभागिलीपणान एकामेकाच्या एकवटान जबाबदारेन आनी हुर्बेन भावार्थ आकारणेचो वावर करूंक
ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा मागुया. दोतोनीचो वावर जोण एकल्याचो आनी जोण एकल्याचो वावर दोतोनीचो आपल्या कुटुंबांचा समाजान जावं करचो कायदो तेन्ना हेच बरेपणान देवान दिलोले आमी दुसऱ्या सभेन करूंक चुकल्या फाटीं उरल्या. हे खातीर देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव बारकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्यां उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो घोर अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोतवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तूं आमकां आपयताय. खोटेपणाच्या काळोखांतलीं आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगो तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जियेशी कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जाणवायच्या पुस्तका वेलें वाचप. मरण देवान करूंक ना. जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रचलां. तें वर्तुचें म्हूण रचलां. संवसारांतलीं रचनां भलायकेन बोल्लोलीं. तांचे सोबे मरणादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलोना. कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरोना. देवान मनशाक अमोर केलो. आपणाच्या स्वयंबा सारको ताका रचलो. देंवचाराचें नाटकां येन की संवसारान मरण हाडलें. ताचे बागेली तें चाकतोलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निबारली. सगळीं म्हणया आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निबारली. हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निबारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटयलोय. फोंडान देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निबारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात.
आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर तोखता. जरी रात काडली दुकां गळोवन, तरी फांत्या पारार संतोसान उल्हासता. जाबाब, आमी तुका वाकाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबाल्ली. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकान रोड्ड्यान काडटालो दीस, तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निते काळी. जाबाब, आमी तुका वाकाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबाल्ली. बागीवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जशीं तुमी सगल्यांत पयलीं मुणगे भावार्थांत उलोवपाचे हुशारकायेन, जाणवायेन, सगले जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगांत, तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावूंक तुमी आपटो दोपटोचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गोरजांक तुमी पावात. आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गोरजांक पावतलीं. अशी सगल्यांची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जांकां चड आसा तांकां ओगळें जावंक ना, आनी जांकां थोडें आसा तांकां उणें जावंक ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Sorvespora, sui, sui, sorvespora, sorvespora, sui, sui. Sorvespora, sui, sui, sorvespora, sorvespora, sui, sui. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तान मोडनाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें ओ मरण परजो लायलें. Sorvespora, sui, sui, sorvespora, sorvespora, sui, sui. Sorvespora, sui, sui, sorvespora, sorvespora, sui, sui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू परतून होड्यार चडलो. दर्याचे पेली तडी वेतोच लोकांची व्हड उरपूस ताचे सरशें एकवटली, आनी तो दर्याचे दोडयेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलेल्या देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताच्या बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताच्या फाटल्यान गेलो आनी ती ताका चेंचताली. 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली थंय एक बायल आसली. सोबार वयसांनी हात लावन दुखून बोगूनय आनी सगलो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती अदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदें ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राक हात लायले जाल्यार
हांव बरी जातोली अशें ती आपणा भितर चिंतताली आनी रोखडीच तिची रोगताची जोर सुटली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाल्या म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजू लोकां वाटेन वळोन विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका तर चेंचता म्हूण तूं पळयता, तरी म्हाका कोणें हात लायला अशें म्हणटा. पूण ताणें हें काम केलें तें पळोवन तो भोंवतणी नदर मारूंक लागलो. तेन्ना आपणाक घडलेलें तें ओळखून ते बायलेन भिवन आनी कांपून लागीं आयली आनी तिच्या मुखार सोडपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, दुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान धाडलेले मनीस पावले आनी ताणीं म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिता? म्हूण जेसून ताका म्हणलें. अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भिवू नाका, बावाट मात दवर. आनी ताणें पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबाक जुआंक हांच्या भायर कोणाच आपल्या फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाराच्या घरा पावतोच जेसून बोबाट आनी लोकांचें रडणें आनी मोठे विलाप आयकले आनी भितर वचून ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसतालो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवान बापायक आनी ताचे आवयक आपणा सांगाता घेतली. चेडूं आसलेलें थंय भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन भारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोंबलोलें जेजूक नाका आसलें. आनी ताणें जेजून झळझळीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावूंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. बाबा बिण्यान एकोशी जाता तूं जेवणा बसला आनी तुगे घरा तुगे फ्रेंड येयलो जेवणा टायमार, खुशाल जातलो काय म्हणटलो एकान ह्या टायमार येवपा जाय आसलो काय मू आनी आजी येवपा जाय आसलो काय मू. दुसरी वस्त म्हणटा त्या दिसा तुगे घराको जेवणा कांय सादारण वस्तू आहाय, कांय बरी वस्तू न्हय. आनी ती जाता तुगेलो फ्रेंड पावलो, बरें दिसतलें, खुशालकायेन घेतलो. बरें बाबू भयणानो, हांव जाणा 2 वदान म्हणटलें. एक वदान खुशाल जातलें कित्याक फ्रेंडाचोय, दुसऱ्या वदान मातशें काय काळ भार वाचतलें, अरे आतां कितें दिवपा आतां जेवणा टायमार येयला. बाबू भयणानो, जो तर देवाचेर पाती येवंक जाणा, जो तर देवाचें बरेंपण मानून घेवंक जाणा, जाल्यार ह्याय जाग्यार आनी असले सुवातेर आनी असल्या परिस्थितीन देखून कांय कांय वस्तू करूं येता. एक फावटी तशेंच जालें खंय. थोडे इश्ट एका इश्टागेर पावले आनी इश्टागेर पावले तेन्ना बायलेन घोवाक मातसो भितर आपयलो खंय आनी म्हणलें, पळय चाव देखून दिवंक आमच्या लागीं साकर ना. साकर आसलेली ती आमी आतां घातली आनी काबार केली. कितें करपाचें आतां? आनी घोवान सांगलें की भिये नाका, तूं चाव कर, साकर घालनासतना आनी हाड. बायलेन चाव केली आनी साकर घालिनासतना हाडली आनी हाडटाना ताणें सांगलें मेजार दवर. आनी घोवान अशें म्हणलें खंय, पळय हे चाये मदें एक कोळू चाव आहा, जाका ती मेळटा ताणें सगल्यांक
आतां रातचें जेवण दिवपाचें कोणाक मेळना सुटलो पूण कोणाक ही कोडू चाव मेळटा ताणें दुसऱ्यांक जेवण दिवचें आहा कितें म्हूण दिसो आतां उलो सगळ्यांक चाव पिलोल्यांनी चिंतली आनी सारकें चिंतिलां सगळीं कोडये चाव पिली कितें करूं साकर आहा म्हूण सांगून मूत चलोली काय चल्लो ना बाबू भयणनो असलेंच कितें देव आमच्या जिवितांत करता आनी असलेंच आमच्या जिवितांत देव तर करता जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानाचेरूच नियाळ करया आनी शिव वर्तमानाचेर नियाळ करतना कांय वस्तू पयले सुवातेर जेजू ती रोकपाट जाल्ले भायलेक ताणें ताच्या वदान ध्यान ओडलें दुसऱ्या उतरांनी मुडी येता नांव देखून ना तिचें कोण ती देखून आमी वळखो ना तिका नांवान नांव नासलोले कोणाक म्हणटाले कोण म्हत्वाचो न्हय ताका आनी म्हत्वाचो न्हय आसली तरी पूण जेजून तिचे सवेन बरेंपण दाखयलें आनी तिचे सवेन बरेंपण तर दाखयलें जाल्यार दुसरी वस्त ते बायलेन अनुभवली ती आमी म्हणटाले आसले जाय तें ओगडायलें तिणें दुडू ओगडायले रोगताची वाड जाल्ली तुवें कुडीची असोकताय आनी सगल्यो असोकतायो अनुभवून ती देवाक सोदूंक भोंवताली आनी देवाक सोदूंक भोंवताली तेन्ना लुजर कसो सगळ्यांनी दवरलेली हारोल्ली कशी सगळ्यांनी दवरलेली पूण देवाक कोणूच हारोल्लो ना देवाक सगळे जैतीवंत आनी देवाक सगळे जैतीवंत जाल्ल्यान जेजून तिका जैत दिलें आनी तें जैत कुडीचे पिडेचेर जैत दिलें आनी कुडीचे पिडेचेर जैत दिलें तेन्ना जेजू निमणी वस्त तिका म्हणली ती तिका नांवान उलो केलो वस्तरे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली वच बरी जा एक अशी जाता समज एका जोम्यान आहा हुंय म्हजें नांव घेवन कोणें तर म्हाका उलो मारलो राग येतलो काय बरें दिसतलें दुबावीण राग येना आतां राग येना कित्याक गुडेक म्हाका एक चाडोवपाचें नांव देखून आसत पूण तर ते नांवान देखून म्हाका तर कोणें तर उलो केलो म्हाका बरें दिसता कित्याक लोकां मदें म्हाका कोण तरी वळखता आनी कोण तरी वळखता आनी व्हडल्यान म्हाका म्हणलें पूण तातूंत एक वस्त जेजून केली ती कोणें म्हाका हात लायलो काय म्हणून विचारलें तेन्ना सिसांनी रोखडोच जबाब दिलो आतां तुका लोक चेपताय मरे आतां हितून एका तूं कितू सांग हात लायताय मरे आनी वयल्यानचो आतां कोणें हात लायले काय म्हणून आमचे भाशेन जबाब तो आनी आमचे भाशेन जबाब जालो तेन्ना जेजू सोदूंक गेलो कोणें हात लायिल्लो तो आनी सोदूंक गेलो तेन्ना ती बायल मुखार सरली आनी तिणें मानून घेतलें आपणाक कितें भोगलां तें तिणें सांगलें ही वस्ती करूंक पावली कित्याक जेजू थांबलो देखून थांबलो कित्याक तो जायरुसाच्या घरा वेतालो आनी जायरुसाच्या घरा वेतालो तेन्ना ताणें तेय बायलेकूय वेळ दिलो तेय बायलेकूय बरेंपण दिलें हेंच तें मन देवाचें तो कोणाकूच उणें असो दवरिना तो कोणाकूच पयस करिना कोणाचेंच लुकसाण जाल्लें देवाक नाका आनी देव आमकां नांवान वळखता आनी आमकां मानान तो माग घेता आनी ह्यो सगल्यो वस्तू तर जेजू तर ते बायले सवेन तर केल्ले रोखपाक जाल्ले बायले सवेन जाल्यार तिचे सवेनूय बरेंपण दाखयलें इतल्यान सोंपना म्हणटात तें चेडूं मेलें म्हणून विलाप रुदोन चालू जाल्लें आतां हांव वांकडें अशें म्हणना आमगेले घरा कडेन कोणूय मेल जाल्यार आमी विलाप रोडणें कोनाय बरें कोनाय जाल्यार सांगता आनीक एक पावटी हांव एक मरना गेलोलो हांवें मान सकयल घालून मागणें केलें कित्याक मान सकयल घालून मागणें केलें तें सांगता
उठ गे मागीर म्हणला फादर येयला तुगे बेसांव घेतालो सदां हितून नाका उठ आनी तेका बेसांव दी आतां म्हणूं लागले लोकूय आसूं लागलो हांवूय आसूं लागलो आनी उलो आख्खे मागणें मागीर मान सकयल घालन करूं पडलें कित्याक वयर चोयल जाल्यार थिंगे तियात्र जाता तो चोयन म्हाका आसूं येतालें असले तियात्र तेय लोक कोताले थिंगा आनी ते भाशेन कोताले ते जाणा जेजून म्हणलें चेडूं न्हिदला जेजू जाणा आसलो आपूण कितें करतलो तो जायरुसाचे दुवेकूय जेजून तर बरेपण दिलें जाल्यार ताच्या सभेन आसलेलो गूण सदांच भायर सरता तो सगळ्यांच्या बरेपणा पासत वावुरता आनी तो सगळ्या बरेपणाच्या पासत वावुरता जंय जेजू आसा थंय कुशालकाय आसा आनी ह्योच वस्तू एका संदेशकाराच्यो सगळ्यांक मानून घेवंक जाता तितलें बरेपण वांटूंक आनी वांटलेलें बरेपण अंतर करिनासतना वांटूंक आनी अंतर करिनासतना वांटूंक तेन्ना ओत्मीकतायेच्या गिरेस्तकायेन वाडूंक भुरग्यांक शिकोवंक आनीच ओत्मीकतायेच्या गिरेस्तकायेन भुरग्यांक वाडोवंक शिकयतना गरज आसा एका संदेशकारान पयलो जेजूक आपल्या सवेन दवरूं चोया आतां घराको आहाय ती देखून फास्ट सारको म्हाका एक 2000 दी पाड पडो म्हणटली 2000 मागता पयशे नाकाय पूण जो कोण आसलोलो रोकडो बडसांत घातो आनी म्हणटलो घे आनी दिवपाक हुश आहा तो पूण समज दिवपाक हुश ना आनी तुका ना जाल्यार तूं 2000 हुश दितलो हीच वस्त जेजूक वांटपाची तुका तर हुशी आसा जेजूक वांटपाची खंयच्यान ना खंयच्यान देव तुका आदार करता तुज्या लागीं तर हे कितें तर दुसऱ्याक दिवपाची खुशी आसा आनी तुज्या मनान सान तूं दिवंक सोदता ल्हान जावं व्हडली जावं ती व्हडा प्रमाणाची आनी हेच एका संदेशकाराचो भाव जेजूक आपणाव आनी आपणायल्लो जेजू दुसऱ्यांक वांटोवंक आनी आपणायल्लो जेजू दुसऱ्यांक वांटोवंक एका संदेशकाराचो भाव जाल्ल्यान दोतोन शिकोवचो कायदो कोणाचो भुरग्यांक दोतोन शिकोवचो कायदो कोणाचो आवय बापायचो न्हय संदेशकाराचो आनी आवय बापायचो कायदो तेन्ना इबय संदेशकारां आवय बापायक आदार करता आनी आवय बापायक आदार करता तेन्ना आयज सान ह्या गवळीक वर्साचो आमी आमच्या दोतोनीचो वावर प्रमाणान सुरू करून देवाचो आदार मागता आनी व्हडा प्रमाणान सुरू करून देवाचो आदार मागता तेन्ना त्याच देवा लागीं आमी विनवणी करता हें आख्खें वरस ताच्या हातीन घालता कशें मेळटलें कितें मेळटलें आमी कोणूच नकळो तरी आसतना देवाचेर पात येवन फुडें पावलो मारता आनी देवाचेर पात येवन फुडें तर पावलो मारता जाल्यार गरज आसा हांवें म्हजें समर्पण देवाक करूं म्हजी कुशालकाय देवा सवेन सान जोडून घेवं म्हाका दिलोलें बरेपण देवान आसा तेंच बरेपण सदांकाल पुरगोटूंक आनीच बरेपण पुरगोटूंक तर म्हाका तर आपयला जाल्यार खूंय जावं घरान जावं वाड्यान जावं वावर करता थंय जावं चलता भोंवता थंय जावं आमी सगळीं संदेशकारां आनी आमी सगळीं संदेशकारां जाल्ल्यान जेजू आमचो गुरू सोमी ह्याच गुरू सोमीचो प्रचार हांवें करचो आसा हें म्हाका म्हज्या गुरू सोमीचें आमंत्रण मानून घेतलो काय उबी रावया सोत मानता देवा सोरपोतवेदार बापा स्वर्गांत पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून संभवलो आंकवार मरेता सोलमलो पोंसपा ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुस्सात सोडलो तो मेलो ताका न्ही पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची वेळान मेल्यांची मजबी करून घेतलो सोद मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकठाव पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवन पावन सासणाचें जिवीत आमेन आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया
आमच्या पाप साहेबान बीन साहेबान यार्निकांनी तशें मोटवाशांनी आपल्या आपोण्यांतल्यान अणभवलो जेजूचो मोग दिसान दिसपोटी दुसऱ्या सोवें वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमचो राजकारबार चलयतल्यांनी आपले फुडारीपण देशाच्या उदरगती पासो चलयतना सगळ्या मनशांक उपकाराक पडटले उपाय आनी सवलत्यो समाजान निर्माण करूंक पावलां मारूंक बापाचो केरीत उजवाड आनी जाणवाय तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूचो मोग शीम मेर नाचलेलो. हो मोग दर एका संदेशकारान आवय बापायन आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांतल्यान भुरग्यांक परगटूंक आनी ह्या वरवीं भुरग्यांच्या काळजान जेजूचो मोग घालूंक वावरूंक पुरो म्हूण आमकां आनी आवय बापायन देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवा मोग साकूंक आनी ताचो ताळो आयकूंक वांकड्यो वस्तू सोडून देव दाखयता ती वाट दवरूंक देवाक तांचेशी रावूंक यो उलो मारूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बापा मगडा संदेशकार कशी वावुरतेल्यांच्या देण्या पासत तुका दिन वाचता. आमी सगल्यांनी असो देव संदेशकाराचो वावर करचो आसा. आमकां आयती कर आनी तुजो पूत आमकां एकठांय करता तसो वेगळो चार नासतना भावपणान मोगान एकठांय जावन तुज्या पुताचीच बरेपण आमी परगटूंक आमकां आयती कर. आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. Baba boyni, Baba peto, bangar naka rupe naka. Apल्या काळजा सवे बोबो, जेजू तुझे काळीस मागता. आयच्या दिसा आखी जिणे देवाक शिकुरीस लेगो. मोगान लेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीस मागता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेच मोशीन बाबाक भोगता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेच
मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदात देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दवात सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय देखून ह्या संस्कारान फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपत वेदारान सासणाचे देवा सोर्फ कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांची आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलय पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरे चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका सोडून घेतली देखून देवतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो कूड Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरे आमचे गोवणी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. उदीक करून आमच्या संदेशकारांची गोरची मरून गेल्या तांची तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक त्यो पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. बापा उदारपणान
आपल्याची सेवा संदेशकार कशी दितोल्या दर एका संदेशकाराची आणि तांच्या कुटुंबाची आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवंतूच भाग्यवंत दर तांचोर काळी तुका मारोल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोनान वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमचे बापा स्वर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत गो देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत गो देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. सर्वेस्वरा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान आनी जेवणान तुज्या जिवान आमकां बरोवन हे परी सदांच तुजो मोगान एकवटून सासनाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं बसूया बापा विणेनो ही संदी घेतान केरीत भाशेन आमच्या संदेशकारांक देव बरें करूं म्हणटा वावर करता ती हांव तांकां पागार कांय फारीक करना उमेदीन करता हे खातीर ह्या मिसानूय सदांकाल आमच्या संदेशकारां पासत आनी तांच्या कुटुंबा पासत मागता देवान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालो कांय घडोवण्यो पयले सुवातेर आयच्या ह्या मिसाची मांडावळ करतल्या वो वाचपां करतल्या संदेशकारांक आमचे दिनवास फुडल्या आयताराक हे रेकॉर्डिंग करता त्या मिसाची मांडावळ सांबाळून आनवटे दिवपा कोपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार कोणचे रावपी 8,500 रुपया एक बरो देखणार किडदोले रावपी 5,000 रुपया एक बरो देखणार गोटणी बाट रावपी 2,000 रुपया तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं 11 जुलयाचे
जी ह्या वर्साक कुमिन्यांव घेतली भुरगीं आसा तांकां भुरगीं म्हणचे जे मायाचे 31 तारखेर तांकां 8 वर्सां 2022 ह्या वर्साक तांकां 8 वर्सां जावंक जाय आनी 8 वर्सां जाता तांकां कुमिन्यांव मेळटलो. तांची तयारी आदींच जावं आमी आवय बापाय सांगाता ही जमात करतलो. जमात कशी जाता ती मागीर सांगतलो. वो ऑनलायन जातली वो हांगासर हाडून जातली ती आमी मागीर सांगतलो. कित्याक महामारी चालूच आसा गोंयान आजून लॉकडावन सोडूंक ना. हे खातीर कशी जातली ती आमी मागीर सांगतलो. पूण मातसो मतीन दवरा जांच्या भुरगीं 8 वर्सां जाता मायाचे 31 तारखेर 2022 तांकां कुमिन्यांव मेळटलो आनी तांकां कुमिन्यांव मेळटा तेन्ना मातसो तुमची नांवां मातसो संदेशकारांक पावया. एक विनोनी आसा ती कोणीय तुमच्या मदलो जावं तरणाटो जावं मागीर लग्न जाल्लो देखून संदेशकार कसो वावर करूंक सोदता वेलकम. मागीर मोगाचो येवकार म्हणटा. कित्याक हो संदेशकाराचो वावर करपाचो वावर सगल्यांचो. हे खातीर सगल्यांचो म्हणटाना एका खात्या पोंदा काल येवया आनी हो वावर चालूच दवरया. तुका तर देवान एक संदेशकार कसो आपयला हे आपण स्विकार कर आनी आपण स्विकार करून वावर कर. कित्याक एक वस्त मात मतीन दवरा तुमच्या रिणान देव केन्नाच रावचो ना आनी तुमच्या रिणान देव रावचो ना तेन्ना हें आमंत्रण सगल्यांक पाठयता. आनी हें आमंत्रण पाठयता तेन्ना जो वावर आदीं केला जो वावर आतां करता आनी हो वावर जो करतली ते आमच्या सगळ्या संदेशकारांक तांच्या कुटुंबाचेर कारप सायबिणीन आपलो कृपेचो आशिर्वाद घालो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संदेशकारांनी आसा थंयच उबें रावन आपलो उजवो हात पाठोवचो. मोगाला जेजू म्हज्या पवित्र स्नाना वरवीं प्रवादीक कार्य म्हणजे तुज्या मोगाची बरी खबर विस्तारपाचें काम करूंक तुवें म्हाका आपयलो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. हें म्हजें आपोवणें आयत्या मनान हांव स्विकारतां. तुजी बरी खबर सगळे मिनोतेन जबाबदारेन मोगान आनी उदारपणान दिवंक हांव प्रयत्न करतलीं. ह्या वर्सा म्हज्या हाताखाल आसलेल्या भुरग्यांक तुजे वळखेन वाडूंक हांव बरी वावुरतलीं म्हूण भास दितां. कुट्टोरचे पवित्र सोबेंत म्हाका खेरीत कार्य आनी जबाबदारी आसा ती वळखून घेवन आनी पवित्र सोबेच्या शिकवणेक खालती रावन म्हज्या पात्र कोपेलांवांक सगळो म्हजो सहकार दितलीं. भुरग्यांक उतरांनी शिकोवचे आदीं तांकां म्हज्या जिविता वरवीं हांव शिकोवन दितलीं आनी तांकां देवाच्या मोगाचो गोवाय जावंक हांव वावुरतलीं म्हूण भास दितां. आमेन. सर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. स्वर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्त आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सर पदवेदार आणि काकलूतसार बापा सरपदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवन काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवन काड. आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावन उडय. तिचो व्हायरस उलपावन उडय. भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा
कोविड पिडीक सांपडून कोविड पिडीक सांपडून कश्टावतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर कश्टावतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुझी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार मजतीन आनी तुझे पदवेदार मोसतीन हे मारेकार पिडीक हे मारेकार पिडीक इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तां पेकोवणी फावो कर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर पिडेस्तांची सेवा कुतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मोरे भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आस्रो सोदता तुझ्या गोपांत आमी आस्रो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या कानाच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या काताच्या वेळार आमेन आमेन आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमन मारयेक प्रेम मेळ्ळले सुरेश पूजिता आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदय तुजो पुजी भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन Devat dinvas, devat agam, Jesus ogiam kavichur. Devat dinvas, devat agam, Jesus ogiam kavichur. Jesus por morami, sogle korin shibrot veda. Jesus odupami, nove civit privuglasta. Jesus por morami, sogle korin shibrot veda. Jesus odupami, nove civit privuglasta. Devat dinvas, devat agam, Jesus ogiam kavichur. Devat dinvas, devat agam, Jesus ogiam kavichur.